ट्रॅफिक रुल्स तरी सारके फॉलो केले जाल्यार म्हाका दिसता एक्सिडंट कमी जातले, लोक रस्त्यार मरपाना. आनी हांव सांगपाक सोदतां, पयलोच विशय हांवें काडला कित्याक खरें दुखता काळजानसून. Literally one death every day, एक दीस डेली लो रस्त्यार येवन लोकांक म्हणजे एक्सिडंट जावन तांकां एक अपघात जावपाचो. न्यू मोटर व्हेकल एक्टा खालार कितल्यो फायन्स आमी करता लोकांक. पयरूच म्हाका आश्चर्य दिसलें, हजारांनी बुकिंग्स जाले नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा, आनी आमी करीत आसा. चॅलेंज दिले लोक म्हणजे कांय काळजी नासल्या भाशेन फायन फारीक करपाक सोदता. हेजो अर्थ की आमी फायन फारीक करतले, ट्रॅफिक रूल मोडटले आनी मागीर वचोन रस्त्यार मरतले, हो संदेश वचपा जायना. आमी टॅक्नोलॉजी तरी वापरल्यार एप बेस्ड टॅक्सी आसपा जाय काय ना, हें तुमी लोकांक पटोवन दिवपा जाय. आमचे टॅक्सी भाव खरें तेणी बरें काम केल्लें आसा, हांव तांकां म्हणटा एम्बेसिडर्स ऑफ ट्युरिजम. गतीशक्ती खाला इंडस्ट्रियल इस्टेटीक बरोच फायदो जातलो. जाता तितलो फंड हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा म्हूण मॉविन सांगता. अंडर गतीशक्ती आमकां सेंट्रल फंड्स मेळून अंडर गतीशक्ती आमचे एक्झिस्टींग इंडस्ट्रियल इस्टेट, तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसून दी, फायर सर्विसीज, कॉमन फेसिलिटी तांकां मेळपा खातीर ती फेसिलिटी आसून दी, इलेक्ट्रिसिटी बिल्डअप करून सबस्टेशन बांदपाचे, ते गतीशक्तीन जायते आमी इन्क्लूड केल्ले आसा. जाता तितले फंड्स आमी हाडपाची प्रयत्न करता. Bureau report, Prudent.